नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव हो रवो पातळ अशी कणेरी पण म्हणटात मराठीन. आनी आमी पातळ रवो म्हणजे पयलीं कितें करप, हांवें 1.5 वाटी रवो साजूक तूप अशें प्युअर तूप घेतिल्लें आसा आनी तें हो रवो भाजला. थोडो रवो केन्नाय तुमकां शिरो बी जाय करूंक जाल्यार रवो असो करून दवरूं येता. कारण कितें आसता, बेगी बेगी सगळीं कामां जायना. आतां हांव तुमकां एक पातळ अशें म्हणजे रवो करून, रवोच म्हणटा आमी, तर तो रवो करून दाखयता. 1 वाटी दूद लागतलें, इल्ली साकर आनी वेलचीचे कण. आतां हो रवो असो आनी मातसो रावन भाजूनी मागीर थोडो तो रवो काडून दवरता आनी इल्ली रव्याचे हें करता, रवो म्हणून करता पातळ, कणेरी पण म्हणटा. तर हांव आतां हें जावनी हो रवो अर्दो काडून घेता. हो असो रवो भाजून जाल्लो आसा. थोडो रवो काडून घेता असो. आतां हें दूद घालता तातूंत आनी असो हो दवळून घेता. हो असो दवळून घेतलो की तातूंत इल्ली साकर घालता आनी परत असो दवळून घेता. आतां तातूंत इल्लें कित्याक जाणा जाड असो जाता न्ही, तातूंत इल्लें उदक, गरम तापयल्लें उदक घालूंक जाय. आतां हातूंत 1 कप उदक घालता आनी तो रवो असो बरो दवळून घेता. तातूंत आतां 2 वेलचीचे कण घालूंक जाय. मातसो हे शिजूनी आनी दूद घाल्यार कितें आसा, जर तुमकां असोच उदकाचो सुद्दां रवो करता तातूंत मीठ घाल्यार जाता, पण हातूंत मीठ घालूंक खबर आसा तुमकां, मीठ घालूंक मेळचें ना. आतां हांव जर थांबून वेलचीचे 2 कण घालता. हे वेलचीचे कण घालता आनी हो पातळ असो रवो हो दवळून घेता आनी मातशें रावन गॅस बंद करता. हो पातळ रवो जाल्लो आसा, गॅस बंद करता. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा, काय ना असोच करपाचो. आनी केन्नाय कोणाकूय अशें कितें जाता, जेवण अशक्तपणां आसा जाल्यार हो असो रवो करून घेतल्यार जाता. तर ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा तर तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.